कन्सेंट टू ऑपरेट नाशिल्ली कांदोळे कळंगूट दर्यादेगावयली शेकां बंद करूंक 8 टिमी सोमार सावन कारवाय शेकां वाचोवंक कन्सेंट टू ऑपरेट मेळोवंक शेकवाल्यांची धांवपळ. रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड बिल गोयच्या बऱ्या खातीरूच जमीन घेवपी शेतकारूच आसूंक जाय भाजपाची पत्रकार परिशद. मार्चान जीएसटी रेव्हेन्यू 13% वाढून जालो 1,60,000 कोटी वयर. चालू आर्थीक वर्सात दुसरो सगळ्यात व्हडलो रेव्हेन्यू. गोयच्या वाट्याक 515 कोटी, पोरू मार्चात 386 कोटी, अंदू 33.33% माय. केप्या बाळे लोकवस्तीत भोवपी ब्लॅक पॅन्थर निमाणो ट्रॅप. राणा खात्याचे अधिकारी ताचे भलायकेची तपासणी करून सगळी प्रक्रिया करून ताका परत सोडटले रानात. दहावीची दुसऱ्या टर्माची एक्झाम सुरू. 22 एप्रिल मेरेन परीक्षा. 31 केंद्रांनी 20,489 भुरगीं. नोव्हेंबरात जाली पहिली टर्म. दोन्ही टर्माचे मार्क्स एकठांय करून जातलो रिझल्ट. पणजे मेरसे सर्कला कडेनचो ट्रॅफिक धावेच्या भुरग्यांक बादचो न्ही म्हूण सरकाराची धांवपळ. परवरे मडगांव आम 4 तारखेक उक्तो करपाची तयारी. काँग्रेस आमदार जाल्यात सरकाराचे कन्सल्टंट. तांची तत्वांच घटना. बिलांचेर डिबेट करपाची सोडून काँग्रेस सरकार पक्षाक दिता सुचोवण्यो. आमदार वेंजीचो कार्लोसाक थोमणो. काँग्रेसींतल्यान बीजेपीत गेल्ल्यांतल्या 2-3 जाणांचे कितें करपाचे ते केंद्र थारायतलो. बाकीच्यांक महामंडळां दिल्यात, तांणी ताबोय घेतला म्हणटा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष तानावडे. लोकशाही वाचयात. खासदार म्हणून अपात्र थारिल्ल्या राहुल गांधीक न्याय दियात. गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसीची म्हापशा रॅली. आगवाद केल्यार फूड कोर्टार सोरो विकूंक एक्सायज डिपार्टमेंटाचे लायसन. 50,000 रुपया भरल्या फी. मात बोवाळ जायत सावन सोरो विकप बंद. देशात कोविडाच्यो नव्यो केसी 2,994. एक्टिव्ह केसी 16,354. गोंयांत 117 नव्यो केसी. एक्टिव्ह केसी 601. कर्नाटकांतल्यान रामनगर मार्गान गोंयांत येवपी एका फॅमिलीचो एक्सिडंट. मोटारीचो बॅलन्स वचून ती मोटार सकयल देंवणेर 2 फावटी परतली. घोव बायल आनी तांचो ल्हान भुरगो जखमी. फोंडे बस स्टँडार एके जाण्टेलेचो मोबायल घेवन फुज्जो मारपी बोरी फोंडेचेर तरणाट्याक फोंडे पुलिसांनी उखल्लो. चोरयेची कबुली. हणजून पुलिसांची हडफड्या रेड. 1.5 लाख रुपयांच्या गांजा सयत कळंगूट गौरा वाड्यावयल्या तरणाट्याक उखल्लो. आंतरराष्ट्रीय विमानाचे फेक तिकेट दाखवून एअरपोर्टा भितर सरलो म्हूण दाबोळे एअरपोर्ट पुलिसेन एका रशियन नागरिकाक धरलो. पंजाब काँग्रेस फुडारी क्रिकेटर कॉमेडियन नवजोत सिंग सिद्धू जेलींतल्यान सुटलो. 10 म्हयन्या उपरांत जेली भायर. रस्त्यार मारामारी जावन एकलो सोप्पाच्या प्रकरणात पडिल्लो भितर. भोपाळ ते दिल्ली वंदे मातरम एक्सप्रेस रेल्वेचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केले उक्तावण. रेल्वेची देख दिवन काँग्रेसीक सोडलो. आपलेच पळयले, लोकांचे पळोवंक ना म्हूण थोमणो. मोदी आडनावाच्या प्रकरणात राहुल गांधीचेर आनीक एक केस. स्टेटमेंट दिवंक 12 एप्रिलाक हजर राव म्हूण बिहार पटना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची नोटीस. गुजरात टायटन्साचो बॅट्समॅन न्यूझीलंडाचो केन विलियम्स इंजर्ड. धोपर फुटले. ऑपरेशन करचे पडटले. IPLांतल्यान भायर. 6 म्हयने क्रिकेटी कडच्यान पयस.
IPLात आज सनरायझर्स हैदराबाद आड राजस्थान पहिली मॅच. दुसऱ्या मॅचीत RCB मुखार मुंबई इंडियन्स.